तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. टीसीपी करची ना ते आमचे कडेन ना टीसीपी करपा ना तेका आनी ते जाय ते पावसा पयलीं जावपाना. 1.5 म्हणल्यार 75 केले न्ही आनी 5 दिसान रोखडें बील काडपाची आनी हांव तें फास्ट करता. कळ्ळें तुका? 1 म्हयन्या पयलीं दोनी इन्स्टॉलमेंट करुया. सगळें मटेरियल हाडलें तेजी बील लावपाची रोखडें सेकंड इन्स्टॉलमेंटाक घालपाचें. सीएम रिलीफ फंडा कितें मेळटा जाल्यार पळय कितें रेज करुया कितें जालें जाल्यार तें कोण पूण तें थिंग गेलें जाल्यार तें आडवोन उरतलो आनी म्हणल्यार भाटकाराक आमचे आमदार बाब क्रूज सिल्वा आनी सरपंच आनी तांचे पंचायत मेंबर आज एक जाणटी बायल आसली तिच्या घरान कोण नासलो आनीक दरफेन ताका उजो लागलो आनीक ती आतां बेगर जाल्या आनीक आतां ती घराक आमी इन्स्पेक्शनाक येयली जाल्यार ती कोणा कडेन दिसती रावपाक गेल्ली. आयज तिका कोणी मातसो आसरो दिलो आनीक ती एका रुमान रावता. आमी तिका इन्फॉर्मूय केलें ना. तेणें सांगतकच हांव रोखडोच येयलो कित्याक हे बायलेक कोण ना म्हणटकच तिका काम करप सरकाराचें एक हें आसा पूण अशी स्कीम कांय ना. आमकां एक स्कीम ल्हानशी आसा ती हावज रिपेर. हें भाटकाराच्या घरा भाटान भितर घर आसा आनी भाटकारान दिलें जाल्यार पसून तें टीसीपी प्रोसिजर लांब वयता. पावस लागीं पावता 1-2 म्हयन्यांनी पावस येतलो. आमकां क्रूज बाबान सांगलां म्हाका की बेगीन तें जावपाक जाय. सो हांवें रोखडोच फोन केलो आमच्या रमेश तवडकर बाबाक की आमी सगळ्यांनीच एकठांय जावया आमी कितें तरी रेज करुया आनी सरकाराची कितें मदत मेळटा ती स्पेशली सीएमाक सांगून कितें मेळटा तें पळोवपाचें. कोण डोनर्स आहा तांकां घेवपाचें आनीक हें आमचें तिचें घर बांदून दिवपाक जाय. आनीक तिका ह्या पावसाच्या पयलीं एक घर बांदून दिलें जर जायत जाल्यार आमच्या सगळ्यांच्या आदारान आमी करपाक पळयतात. ताणें सकाळीं म्हाका फोन केलो. हांव मातशें पयस गेल्लो नॉर्थ गोवा गेल्लो आनी हांव येतकच रोखडोच ताणें परत फोन करतकच आमी हांगा पावल्यात. असले लोकांक आमकां चड आनी चड गरजेचें आमचें समाज कल्याण. आनीक हे एक्चुली नॅचरल कॅलॅमिटी कशी तेजो उजो लागता आनीक सगळें फुटोन वयता. घरान रावपाक तिका मेळना. एकूय नळो उरलो ना. एकूय वणत उरली ना. अशे वक्तार आमी सगळ्यांनी एकठांय जावया. हांव मागता आमचे कोणी आदार करपी आसात जर जायत कोणी सिमीट दिले कोणी चिरे दिले जाल्यार आमी थोडे सरकारा कडच्यान जी स्कीम आहा तितूंतल्यान 1.5 लाख गायले अशें करून हें उबारपाक जाय. आनीक हांवें जेन्ना रमेश तवडकर आमचो सभापती ताका फोन केलो तेन्ना रोखडोच ताणें म्हाका सांगलें की आमी घर बांदून दिवया. पावसाच्या पयलीं आमी घर बांदून दिवया. सगळें कितें आसा तें आमी रोखडेंच करून घेवया. भाटकार एग्री जाल्लो आसा तिका घर परत बांदून दिवपाकूय म्हणजे आपलो स्वाद दिवपाक भाटकार एग्री जाल्लो आसा. ते प्रॉब्लम आसचें ना अशें आमी धरया आनीक सगळ्यांच्या हेल्पान आदारान हें घर आमी परत करून दिवया. एक केसीस आमचे फायल घेतात ST OBC ती स्कीम आहा असली जायते केसीस आहाय ते कोण गरीब आसतात तांकां ते EWSचे सर्टिफिकेट घेवन ते हावज रिपेर 1.5 लाख कितें मेळटा मातशें ते कन्सिडर जायत फायल मामलादार ऑफिसां पेंडींग आहाय. EWS ना जालें प्रॉब्लम कितें जालें EWS म्हणजे इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन. आयज ही स्कीम केल्या म्हणटकच व्हडले बोंगले आसात ते लोकूय आपल्याले खोपी बांदून घेवपाक लागले म्हणटकच ती EWS सर्टिफिकेट आमी घेवपाक लागले. ताजो मिसयूज जाता. आमचे जायते लोक आसात न्हू ते आतां घेतले म्हणटकच ना जायते फावटी कितें जाता हे कोणी आसा ते म्हणून खंयच्यानी दाखयता कोणाक कितें करता. EWS दिले उपरांत ते जायती प्रॉपर्टी बी तांची रिकॉर्डाचेर येता म्हूण ते केलां. पूण ते जायते फावटी असले लोकांक कास्तीच जाता आनीक हे गव्हर्मेंट आमकां टायमार आमकां मेळना. सगळ्यो फायली आतां EWSाक लागून उरल्यात आनी सरकारान एक कायदो काडला. आमी पळयतात सीएमा कडेन उलोवन EWS आमी रिलॅक्स करपा खातीर मागणी केल्ली आसा. आनी आतां तुजे म्हायती खातीर सांगता सीएमान सांगलां की 25 इयर्स जर पंचायतीन बरोवन दिले की तो थिंगा रावता
आनी तो गरीब आसा जाल्यार आमी ते EWS आसा ताका रिलॅक्स करपाचें आनी हांव परत एक फावटी तेंचे कडच्यान एफिडेवीट घेवन ही फायल आमी प्रोसेस करतले की EWS आनी आमी ताका गॅरंटर रावतले की हिचे लागीं आनी कांय ना ती व्हडली इन्कम ग्रुपांक बसना हें हांव पर्सनली रावन करून घेता. थँक्यू. थँक्यू सर. एकटी रावता ती कोण नाही तशी मी भोंवता आतां तेजी आनी फॅमिली कोण ना भुरगीं कोण ना ना आतां तो बाकराचो बी उलयला बाकरा बी येवन गेला थिंगा फायल घ्यायला सर्टिफिकेट आमी आज जुली कारवालो हे घरा येयल्या फाटीं 26 रातचे 7:30 ते उजो पेटोवन हें घर आख्खें पिड्यार जाल्लें कवर जाल्लें. सो हांवें आयज सकाळ फुडें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांवें फोन मारलो अशें अशें केस जाल्ले आहा तेका कशे भाशेन तेका हेल्प करपाक जाय म्हणून. सो आज सायडीन सुभाष आमचो सर आज इन्स्पेक्शन करूया म्हणपाक लागलो आनी अर्जंट तो इन्स्पेक्शन करपाक येयलो आनी जाता तितले भाशेन आपण तिका हेल्प करपाक रेडी जाला. सो हांव आमचे सरपंचा नांवान 5 मेंबरां नांवान तुका देव बरें कर म्हणून पयलीं सदां तूं विजीट अर्जंट येयलो म्हणून. थँक्यू वेरी मच जुली कारवालो. एक बेडरूम एक किचन आणि मध्ये एक हॉल सांभाळा कांटे आहेत एक रूम एक किचन कितें करूया आनी दोन टॉयलेट आहा जाल्यार आमी सभापती घेवपा करूया हें सभापती तो फूल बांदून दितात न्हू जाल्यार तो किचन 5-7 येतलो केन्ना येतलो तूं ओके मातसो अर्जंट करपा येता ती भायल्यांनी रावता नाल्यार जातलें सारकें पेपर बी सगळे गेले रेशन कार्ड आणि चिकन सगळं खबर. Subscribe, share, like Unique Goa, your channel.